म्हाका तेची घरा म्हाका येयलो म्हाका नुस्तें एकल्यान हें तुका आमी काय हांगा तुमी ट्रेन करा इंस्पेक्शन म्हणजे लास्ट बिफोर वी एंटर बारीक बारीक कितें पळय फॉल्स आसता तो पयलींच काडप आनी मागीर भितर येतकूच तें जावचें न्ही हाच्या खातीर एक आमीच पयले आयिल्ले फाल्यां परत एकदां आमी जिसुडाचे ऑफिसर प्लस ह्या हाजो कन्सल्टंट ताकारे ताकाय आपयल्या आनी मागीर नुस्तेकारांकूय घेवन एक फायनल म्हणजे तुमकां कितें जावप दीस इज द मार्केट नाव इतलें सुंदर मार्केट जाला तुमी पळयतात पूण थोडे थोडे बारीक बारीक फॉल्स आसा तातूंत भितर एक म्हणजे हांगा तांचे देवी दवरपा खातीर मदर मेरी दवरपा खातीर कपेल आशिल्लें सो तें हांगा बांदपाचो एक अजून ताणें हें करूं नाशिल्लें सो दे वील स्टार्ट इट बाय टुमॉरो ऑर डे आफ्टर टुमॉरो तें हें करतले बाकीचे बारीक बारीक उदकाचे जे ड्रेनेज आसता ती मातशी खंय तरी सारकी नाशिल्ली सो ते बारीक बारीक ह्यो फायनल हें करपा खातीर एक फायनल आमी आपयतले आनी मागीर मे बी बाय आनी 10 दिसांनी वील ट्राय टू शिफ्ट दाजू आनी बाकीचे वास्कोचे जायते प्रोजेक्ट्स आर प्लॅन ताजेर कशें उलयता तूं न्ही हे असले प्रोजेक्ट्स हो जो आसा म्हाका वास्कोच न्ही म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आतां पयलीं ब्रीज फाल्यां ओपनिंग जाता आमचे मडगांव SGPDAचे मार्केट 26 तारखेर ओपन जाता हे सगळे आनी प्लस आमचे वास्कोचे प्रोजेक्ट्स म्हणजे इवन तांगेल्या कडेन व्हडलो आमी ग्रावंड करता अरावंड 50 crores मोडून सो तोय बी हे सगळें जाता कित्या खातीर बिकॉज ऑफ डबल इंजीन सरकार मोदी सेंट्रलाकूय आमचो मोदी सरकार आसा आनी गव्हर्मेंटाक गोंयांतूय बी प्रमोद सावंत सराचो सरकार आसा आनी हे दोगूय जाण जेन्ना मेळटा तेन्ना हे सगळे प्रोजेक्ट फास्ट जाता हो प्रोजेक्ट तुमी पळयलो इतलो सुंदर जाला म्हणजे कोण कल्पना करूंक शकना की हे फीश मार्केट म्हणून फक्त नुस्तेकारां कडेन विनंती की ताणें हो बरो मेंटेन करून दवरचो तशेंच खुबशे प्रोजेक्ट्स चालू आसा आनी 8 दिसांनी हाजो टेंडर जालो चीफ ऑफिसर्स बंगलो म्हणजे जाचे बायबरणी मनोहर पर्रीकारान तेन्ना केल्ली तो अजून पर्यंत जायनाशिल्लो तांकां एडिशनल फंड दिवन आतां पयर टेंडर आयलो आनी तेंय काम बेगीन स्टार्ट जातलें पॉवर हावजाचें स्टार्ट आसा सगळे प्रोजेक्ट स्टार्ट आसा म्हाका खूब उमेद दिसता की फाल्यां आमचो लूप ब्रीज म्हणजे जो ब्रीज आसा तो सुरवात जाता आनी हे करता आसतना खूब मनोहर पर्रीकाराची याद येता ताणें त्या टायमार ह्या लूप ब्रिजा खातीर खूब प्रयत्न केले तसोच आदलो आमदार मिलिंद नायक ताणेंय बी ह्या ब्रिजा खातीर खूब प्रयत्न केल्ले म्हणजे जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो हांव थंय वतालो तेन्ना तांच्यो मिटींग जाता आसतना हांव पळयतालो गणेशा बरोबर बाकीच्यां कडेन आनी सगळ्यांचो वांटो आज तो ब्रीज इतलो सुंदर जाला आनी हो ब्रीज म्हाका दिसता कनेक्टिविटी आसा पळय म्हणजे हांव बॅकग्रावंड एक सांगपा खातीर सगळ्यांत पयलीं खबर आशिल्लें आमी येतकूच आमी हांगा कोल पोल्युशन नाका आनी आमचे ट्रक्स हेवी व्हेहिकल्स हातूंतल्यान नाका म्हूण आमी एक मोहीम स्टार्ट केल्ली आनी ताज्या अंतर्गत आमी हेवी व्हेहिकल्स आमी बंद केल्लो मागीर त्यो नंबर 1 नंबर गेटी कडल्यान वताल्यो पूण सिटींतले डिकंजस्ट जावन सिटीन कांयच हेवी व्हेहिकल येनाशिल्ले कित्याक हांगा 2-3 एक्सिडंट जाल्ले आसा दिल्ली आसा तुमचोच एक प्रेस भावाची बायल एक्सपायर जाल्ली आसा आनी तें आनी परत घडचें न्ही पूण आमकां दिसतालें की आमकां तें सिटींतलें नाका आनी त्या खातीर आमी आतुरतेन ह्या लूप ब्रिजाची वाट पळयतालीं हो लूप ब्रीज जो रविंद्र भवना कडेन कनेक्टेड आसा हो 80% ब्रीज आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी त्या खातीर म्हाका खूब उमेद जाता की वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय तरी आज कसलेच हेवी व्हेहिकल्स भितर येवपाना थोड्यो ज्यो IOCच्यो आसा त्यो भायल्या भायर एक्झीट रॅम्पा वयल्यान भायर वतल्यो सो ज्यो थोड्यो आशिल्ल्यो म्हणजे IOC कडल्यो त्यो ऑटोमॅटीक भायर वतल्यो आनी लूप ब्रिजा वयल्यान डायरेक्ट म्हणजे कोणाक कसलो त्रास ना हायवे वयल्यान बर्थ नंबर 9 वतल्यो
सो एज अ MLA ऑफ वास्को म्हाका खूब हांव हॅप्पी हो इवन हो जो एक्झीट रॅम्प आशिल्लो ताजे खातीर कितलो प्रॉब्लेम आयिल्लो कितलो विरोध जाल्लो आनी हो लोकांनी विरोध करून करून म्हणजे 3-4-5 वर्सां ते अशेंच हाडे उरिल्ले पूण आमी हाडले मुखेलमंत्र्याक पासून आमी हाडलो ताजो अलायनमेंट मातसो चेंज केलो आनी चेंज करून आज तो लूप ब्रीज एक्झीट रॅम्प रेडी आसा लूप ब्रीज रेडी आसा फाल्यां नितीन गडकरीजी आनी सोनोवालजी दोनूय आमचो मुखेलमंत्री सदानंदभाई मागीर दामू नायक सर आनी श्रीपाद भाऊ हे सगळे येवन ताचें इनॉग्रेशन जातलें आनी सगळ्या वास्कोकारा खातीर ही एक बरी गजाल चिखले एकूच एक्झीट आशिल्लो आमकां हांगच्यान आमकां वताना त्रास जाता म्हणजे ब्लॉकेजीस जातालो नांगरांचो हो तिसरो एक्झीट जावन फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जाय जाल्यार आमकां आनी एक एक्झीट मेळ्ळो तो डायरेक्ट वयर वचून मडगांव वचपाक शकता नाजाल्यार कारवार खंय जाय थंय ताका डायरेक्ट वचपाक शकता सो एज अ MLA ऑफ वास्को म्हज्या खातीर खूब बरी गोश्टी आनी त्या खातीर हांव सदांच म्हणटा की आमचो मुखेलमंत्री साहेब डबल इंजिनच्या सारका आमच्या SGPDAचें मार्केट स्टार्ट जाता येदें व्हडलें होलसेल मार्केट अरावंड 50 crores ते बी 26 तारखेर आमी फर्स्ट फेज लोकां खातीर दिता पूण हें सगळें जाता केन्ना जेन्ना दोनूय सरकार एक आसता तेन्ना जाता आमकां मुखेलमंत्र्यान ह्या एक्झीट रॅम्पा खातीर नाजाल्यार लूप ब्रिजा खातीर भरपूर मदत केल्ली आसा आनी त्या खातीर हे सगळे जे इनवॉल्ड आशिल्ले म्हणजे गोविंद गुडिनो सर धरा तुमी नाजाल्यार हो धरा पर्रीकर धरा नाजाल्यार बाकीचे सगळे आमी आमदार हांव आसा संकल्प सर आनी तांच्या हातून आनी आदलोय आमदार मिलिंद नायक हांणी खूब कश्ट करून प्रयत्न करून हें हाडला हांव आनी एक गजाल सांगूंक सोदतां की हो जो ब्रीज ओरिजिनल आसा तो पयलो बायणा बिचा वयल्यान सकयल्यान वतालो आनी तें सपोज जाल्लें जाल्यार म्हाका दिसता तो बीच आमचो पाड जावपाचो पूण ह्या सगळ्या लोकांनी प्रयत्न करून आज तो स्टेटाचेर हाडलो आनी त्या खातीर आमचो आज बीच वाचलो सो वी शूड थँक ऑल दीज पीपल की ताणें थोडे एक्स्ट्रा पयशे लागले ताका ताजी वेवस्था गोवा गव्हर्मेंटान केली आनी तो आज स्टेटाचेर आयलो आनी त्या खातीर आज सगळ्या वास्कोकारा खातीर ही एक बरी गजाल एक न्यू इयर्स गिफ्ट आमकां मेळत आसा आनी हें एक गिफ्ट अशें म्हाका दिसता हे जे मार्केट आसतले ना मार्केट आमी हांगा सकयल नुस्त्या खातीर दवरला आनी वयर फ्रुट्सां खातीर दवरला सो एकाच कडेन सगळें घेवंक जातलें आज मार्केट टोटली रेडी आसा फुल्ली जस्ट टू ऑक्युपाय पूण हे बारीक बारीक जे फॉल्स आसा ते आतांच काडिल्ले बरें नाल्यार मागीर परतें मार्केट बुरशें जावपाचें मार्गार वचपाक शकता अशें आयकलें हॉलूय आहा वयर हॉल आसा एक वयर हॉल एक दवरला तो आमी खंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुप म्युन्सिपालिटीन दवरपाचें सेल्फ हेल्प ग्रुप आसूं नाल्यार आनी कोण सोशल ऑर्गनायजेशन आसात तांकां आमी रेंटाक नाल्यार कित्याकूय एज अ सोशल कॉजूय दिवपाक एक विशय आसलो की जे नुस्तेकार आहात जे खंय तुमी थोडे होलसेला खातीर बोवाळ चालू आहा हेचेर तुमी कशें कितें सुटाव करपाचो प्रयत्न न्ही म्हाका दिसता चेअरपर्सनान ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतिल्लें आसा आमी तेन्नाच सांगिल्लें की हे सगळे जे होलसेलर्स आसात ते बंद जावपाक जाय कित्याक तांचो बिजनस जायना म्हणून सो त्या दृश्टीन कारवाई करून म्हाका दिसता चेअरपर्सनान तांचे सगळ्यांचे बंदूय केल्या आनी तांणीय सगळे कॉपरेट केल्या आमी तांकां सांगलां तुमी जमता जाल्यार खंय तरी भायर म्हणजे 1-2 किलोमिटर भायर वचून सपोज बिजनस करपाक आता जाल्यार तुमी पळोवचो म्हणून नुस्तेकार आमची जी हांगा ट्रेडिशनल नुस्तेकार आसा जी बाजारांत बसतात तांकां त्रास जावपाक ना तांकां बिजनसाक इफेक्ट जावपाक ना कित्याक ती सकाळ ते सांज पर्यंत नुस्त्याचोच बिजनस करूच आयिल्ली आसा आनी तांकां खंयच त्रास जावचो न्ही हाच्या खातीर चेअरपर्सनांनी एक्शन घेवन तांचे ते सगळे बंद केल्या तरी पूण एक दोन कोण तरी चालू करतात तांकांय बंद करपाचें आमी थारायलां आनी आमी एक स्टेप फॉरवर्ड वचून सांगलां की चडूच कोण आयकना जाल्यार तांची सिलींग करची होलसेल मार्केट अशें मार्केटान अशें प्रोविजन करपाचें प्रोविजन आसता इन फ्युचर बिकॉज 2 वरां दिवपाची तांकां अशें म्हणून फाटल्यान उलोवप चालू आसा न्ही ते एक एक्सरसायज म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक आपोवन उलोवपाक शकता आमी कोणाक फोर्स करूंक शकना आमी दोनूय पार्टींक हाडून जे होलसेलर आनी नुस्तेकार ती बसपाक रेडी आसात जाल्यार आमी हाडूंक शकता तांचे कडेन उलोवन एक सोल्युशन मेळटा जाल्यार पळोवपाक शकता अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल स्टेटीचेर जे फीश मार्केट जाला तें इन्स्पेक्शन करपाक येयल्लें बाय बिफोर हँड ओवर करता तेन्ना आमच्या फिशरमॅनाक तांकां खंय त्रास जावपा ना म्हणून फायनल स्टेजीचेर आमी इन्स्पेक्शन केल्लें थोडे 2-3 मातशे जाग्याचेर मातसो प्रॉब्लम आहा तो फाल्यां आमी डिसोडाच्या मनशांक आपयला आनी तेचो आमी सुटावो करतले अशें आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां कित्याक हांगा ती तेंची देवाची सायबिणी बसोवपाची आहा त्या जाग्याचो आमी हें पळयलां आनी तांकां कशें करपाचें तें लास्ट टायम दाखयलें आमी पूण तें खंय तरी जावंक ना म्हणून तांकां स्पेशली तांकां आपयलेलें आमी सो कशें तरेन एक प्रोविजन तुमी करपाचें ओवरऑल अरेंजमेंट
अरेंजमेंट म्हटल्यार तुमी तर जेन्ना हे फीश मार्केट पळयता एक ब्युटिफूल फीश मार्केट हो सारको एक मॉल कशें दिसता, पूण हे आतां जी आमची नुस्तें विकतात त्या भयणींचेर आसा हो फीश मार्केट कसो दवरपाचो, कित्याक हेतून तुमी नुस्तें विकतलीं पूण घेवपी जे लोक आसात ते येवपाक जाल्यार बरें क्लीन दवरपाक जाय. म्हणून आमचो प्रयत्न आसतलो बा आमी तांकां खूब सपोर्ट करपाचो क्लिननेस वायज. त्या खातीर आमी जो हॉल आमी वयर बांदला तो आत्तां तुमी आमदाराक सांगले बा तुमी त्या हॉलाचेर तो एक रेवेन्यू जनरेटेड आमकां हॉल आसा, तितून आमी जे पयशे आमी काम म्युन्सिपालिटी पडटा तेच पयशांनी आमी आतां हेचो कितें आहा ते क्लिननेस बीन फीश मार्केट आमी दवरतलो अशें आमी चिंतलेलें. लोकांची कंप्लेंट हा जायत्या लोकां कडेन आमी उलयतना आयकता की लोकांक सवय नुस्तें मेळना म्हणून ते मार्केटान येयना. पूण हे मार्केट बांदलो पण लोक सवय मेळटा म्हणून हांगा येतले अशें तुमकां दिसता. पळय सवाय बीन आतां तेंचो बिझनस ते हाडा पळय. आतां कशें आहा होलसेल आनी हेच्या भितर तुका खूब डिफरंट आहा. होलसेलान तुका कितें किलोनी घेता लोक आनी लोकांक ते सवाय मेळटा म्हणून लोक थंय वयतात. पूण अशें जावपाक जायना बा आमकांय जाय बा तेंकां तेंच्यांनी आतां इतले 25-30 वर्सां ते धंदो करता आनी आमी चेअरपर्सन जाल्यार आतां जाले 1.5 वर्सां दिसता. आमी एका रातीन कोणाक सांगून चेंज करपाक जायना, पूण आमकां एक आसा बा सुटावो जाय. सुटावो जर मेळटा जाल्यार दोगांयनी धंदो करपाक जाता. बा तेंकां जर 1 वर ना 2 वर दिले आनी तितून ते तर खूश जाले आनी फिचर बॉक्सूय खूश जाले जाल्यार आमकां नो प्रॉब्लम बा ते हांगा येवन धंदो करताले. आता जे सध्या जे जाग्यार ते नुस्तेकार दिसता ते रडटा की तांकां क्लिनिनेस दिना, म्युन्सिपालिटी तांकां कचरो आहा ते व्हरना आनी वास ना ना पळय हांगा तेची परिस्थिती येतली की ना लास्ट टायम जे जालें पळय तुजें आसता प्रॉब्लम कसो आहा. लास्ट टायम ते क्लिननेस तुमी जेन्ना व्हिडिओ काडलो तेन्ना 2 दीस आमची गाडी बंद पडलेली. पूण त्या कारणान हो प्रॉब्लम जालो. तेच्या मागीर तुमकां 1.5-2 वर्सां तुमी आतां थंय आसा केन्नाच म्हणजे प्रॉब्लम जावना. आतां तो कित्याक टेम्पररी तो दिल्लो म्हणून तो सिस्टमॅटीक ना. आमी तरी पण लाखांनी पयशे म्हणून तो करून दिलो कित्याक टेम्पररी बसपाक जाय म्हणून. पूण ताका ड्रेनेज बिनेज मातशी प्रॉब्लम आसतलो म्हणून खंय ना खंय जातालो. पूण त्या खातीर हो आतां जो बरो केला हो तेंच्यांनी दवरपाचो. आमीच तांकां बरो करून दिलो म्हण ना. हो तेंच्यांनी आतां आमी घरान कशें झाडू मारता पुसता बिसता तसो तेंच्यांनी आपूण बरो दवरलो जाल्यार म्युन्सिपालिटीची गरजूच ना. तेंच्यांनी आसले की सोपो लास्ट टायम तुमी उलयतना म्हणटा की सोपो दिवंक ना म्हणून तुमी खंय क्लीन करूंक ना म्हणटा. हांगा तोच प्रश्न येतलो कित्याक 250 जेन्ना तुमी हे घालता तेन्ना 250 लोकांनी सोपो दिवपाक जाय. जर सोपो 250 लोकांचो सोपो येयना जाल्यार कसो येना. सोपो हांवें लास्ट टायम पण सांगलें जो सोपो हो आमच्या म्युन्सिपालिटीचो हक्काचो आनी ही बिल्डींग तेंची न्हू, ही बिल्डींग म्युन्सिपालिटीची. जेन्ना आमकां सोपो मेळना जाल्यार आमकां अधिकार आहा ह्या बिल्डींगेक लॉक मारपाचो. कोणाक धंदो करपाचो करून नाल्यार वचून घरा बसोनी. आमी पयलीं स्ट्रिक्टली सांगलां तुमी हांगा बसता धंदो करतात जाल्यार तुमी ते पयशे दिवपाकूच जाय. गिरीश बाबा फायनली आयज 25 वर्सांनी हो प्रोजेक्ट खंय तरी चालू जालो, एक कितलेशे वर्सां उरलो आनी आयज चालू जालो. तुका कशें दिसता हाजेर? सगळ्यो गोश्टी ज्यो आमी सुरू केल्या ते 25-30 वर्साच्योच. तुका खंयच्योच वस्तू मेळपाक 3 वर्सान आमी चालू केल्ली आनी 5 वर्सान बंद पडली तशें कांय ना. हे सगळ्यो जे आमी आतां प्रकल्प जातले घेतल्या ते सगळे 30 वर्साचे भुरगीं जावन गेलीं. पूण खंय तरी वास्को खूब फाटीं उरलें. आमी खरें देव बरें करूं म्हणटा. आमदार फूल फॉलोअप करता आनी हे सगळें घडोवन पावता म्हणून खरें ताचें देव बरें करूं म्हणटा. प्रोजेक्ट आयिल्लो आसा कशें तुमी पळयता इतलो लॉंग पेंडींग प्रोजेक्ट? नाही खरेंच बरें दिसता. पयरूय आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करतना हांवें म्हणिल्लें की खूब वर्सां उरिल्ले सगळे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते परते एकदां मार्गाक लागल्या. म्हाका दिसता फीश मार्केटाचो प्रोजेक्ट आतां गिरीशान म्हणलें तशें 25 वर्सां फाटल्यान ऑलमोस्ट 3 MLA जाले. म्हणजे जे आलेकर अतुल नार्लेकर सर जाले, ताज्या मागीर उदय फिलिप सर जाले आनी मागीर कालूस आल्मेदा जाले. हे तिगांकूय ह्या फीश मार्केटान तांकां यश मेळूं ना. पूण आमचें नशीब म्हणपाचें आनी आमचे ऑनरेबल MLA आसा तांचो एक बरेपणाचो तांचेर विश्वास दवरून हे नुस्तेकारांनी आमी सुरवातीकूच हात घालो आनी ते इमिडिएटली तांणी अग्री केलें वेकेट करपाक. तर हांव म्हणटालें तो विश्वास तांचो कनेक्ट जो आशिल्लो कित्याक आमी आतां तांच्या बरोबर इतलो ते वावुरता आनी त्या विश्वासाक पात्र ठरून आज 2 वर्सां भितर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 वर्सां भितर आमी आज हो सुंदरसो प्रकल्प रेडी जाला. आनी तुमी मार्केट पळयलां एक अत्यंत सुसज्ज अशें बरें क्लीन फीश मार्केट आज वास्कोकारांक मेळटलें. हें मार्केट बऱ्या परिस्थितीन दवरपाचें तांचेरूच आसा. आमचो एक म्युन्सिपालिटीचे वटेन एक रोल आसतलो पूण तांचे मेन जे यूज करतले तांचो आसा. सो एज अ कावन्सिलर फॉर सिटी म्हाका खरेंच बरें दिसता. अंडरग्रावंड केबलिंग हे सगळे जे मेन आसा ते म्हज्या वॉर्डान बाय डिफॉल्ट जाता आनी ताच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार आनी म्हजे बेटर हाफ ताजे सरकारांचे. कित्याक तांचे फॉलोअप हांवें पळयलां. कंटिन्युअस एक प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक कंटिन्युअस म्हणजे सादेपणान जायना. हे सगळे हाका फॉलोअप लागता आनी हो सगळो फॉलोअप कंटिन्युअस
फॉलो करून आज आमचे सगळे प्रोजेक्ट जे तुमी सिटीन पळयता CO बंगलो जावं सिटीनूच न्ही हांव म्हणटा ऑल ओवर वास्को पळयता ताच्या खातीर खूब एफर्ट्स घाल्ले आसा आनी अशेंच वास्कोकारांक आमी जाता तितले प्रोजेक्ट घेवन वास्कोक एक नवो लूक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तुम्ही सांगतात की जायते प्रोजेक्ट घेवपाचे हेचो सगळो श्रेय कोणाक दिता आनी तुमी कशें हे करून घेवपाचे. सगळो श्रेय हो गोवा गव्हर्मेंटाक फर्स्ट तांणी हे आमकां दिलें म्हणून मेळटा पूण आतां हो फीश मार्केट तुमी धरलो पळय हो आमचो ऑनरेबल आयचो गव्हर्नर महामहीम राज्यपाल राजन आर्लेकर भाई हाणें स्टार्ट केल्लो पयलो तेन्ना तो जावपाक पावना कोणाकडे हाजे पांय वड ताज्या पांय वड मागीर सुजय फिलीप मंत्री आसतना ताणेंय प्रयत्न केलो तेन्नाय जावना मागीर काल्लू जालो ताणेंय प्रयत्न केलो ताजेय कडेन सफल जावना सो लास्टाक खंय तरी हांवें एक एफर्ट घेतलो आनी तो जालो हाजें हें न्ही की हांवेंच सगळो हें घेतलो तांणीय बी सगळ्यांनी प्रयत्न केले तांचे कडेन जावना देवाच्या कृपेन म्हजो टायम बरो आशिल्लो म्हणजे ताणें आयकलें आनी भायर सरलीं सो क्रेडीट ताकाय वता पुणून ताजें क्रेडीट सगळें ह्या तिनूय आमदारांकूय बी तितलेंच वता तांणी आपापलो थोडो तरी वांटो घालो आसतलो न्ही थोडो तरी प्रयत्न केलो आसतलो कितें उलोवणी केल्या आसतलो सक्सेस जावना सो इट इज अ कंबायंड एफर्ट एटलीस्ट फॉर दीस प्रोजेक्ट बाकीचे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते टोटली हांवें म्हज्या अंडर केल्ले आसा पूण हो प्रोजेक्ट स्पेशली हांव तिनूय आमदारांचे पसून देव बरें करूं म्हणटा तांणी आपापलो एफर्ट घालो आनी खंय तरी वास्को मार्केटा खातीर आज आमी हो एफर्ट हें करूंक शकले. केन्ना मेरेन अशें इनोवेशन लायटिंग अशें खरें आमी आनी 10 दिसांनी करपाक केल्ले पूण आतां थोडे खंय तरी फॉल्ट्स आसा त्यो काडून म्हाका दिसता एक मॅक्झिमम 15-20 दिसां भितर स्टार्ट करतले.